बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाळ भाव भयणीनो, एक बरो दीस, बरो आयताराचो दीस हांव तुमकां मागतां. सुमे आसुवें एका वराचो वेळ करसूंक आमी सांगाता जमल्या. कीर्तन 146 5वी वोळ, Psalm 146 verse 5. देवाचें उतर आमकां सांगता, जाका जाकोबाचो देव आदार दिता, जो सर्वेस्पर आपल्या देवाचेर विश्वास दवरता, तो खरोच भागी. आमकां आदार दिवचो देव, आमी विश्वास दवरलेलो देव ह्या पवित्र सक्रामेंतांत आतां आजार जाता, ताचे समोर आमी दिमी घालया, ताका आराधन करया. गावया आमी गीत तूं म्हजो आसरो. दैवी गायन आमकां L11 page 161. L11. आमी जाचेर विश्वास दवरला ते आमचे देवाक ह्या सक्रामेंतांत खरोच हजाराच्या सुम्याक, आमच्या रायाक, आमच्या वैजाक, आमची गटाय, आमचे बोळ जावन आसो देव, आमचे सगळें सदां काळ आसो देव. पवित्र सक्रामेंतांत आसलो आमचो सुमे, ताका आमी सांगया, ताका आमी उलो मारया, ताका आमी नामान करया. You are my Savior, you are my healer, you are my strength in need, you are my God. You are my Savior, you are my healer, you are my strength in need, you are my God. You are my Savior, my healer, you are my healer, my strength in need, you are my strength in need, my God, you are my God. And I will worship you with all of my heart. I will seek your face all through my life. I will serve you, Lord, with all that I have. Here I
यायचो नवो दीस हो एका वराचो वेळ तुजे सवय करचो तुका आराधन करूंक तुका नामान करूंक तूं आमचो सुमी म्हणून वळखूं तूं आमचें सर्वस्व म्हणून मानून घे सुमी आमकां तुज्या कृपेन आदारान भर तुका चड आनी चड मान करूंक तूं आमकां फावो कर सुम्या तूं आमचो बुसवंदार आमचो गवळी आमची गुपीत सुवात तूं आमचें सर्वस्व जावन आसा वी प्रेज यू आमी तुका आराधन करता नामान करता तूं म्हजो गवळी तूं म्हजो बुजवंदार तूं म्हजी गुपी सुवात तूं म्हजो देव तूं म्हजो गवळी तूं म्हजो बुजवंदार तूं म्हजी गुपी सुवात तूं म्हजो देव सगळ्या काळजांत तुका आराधन करता सगळ्या जिवितांत तुजे रुपोळे सोदता सगळ्या सत्तेन तुजी सेवा करता हांगा हांव आसा हांगा हांव आसा हांगा हांव आसा सौम्या हांगा हांव आसा सौम्या हांगा हांव आसा सौम्या हांगा हांव आसा हांगा हांव आसा हांगा हांव आसा सौम्या हांगा हांव आसा सौम्या हांगा हांव आसा सौम्या हांगा हांव आसा हांगा हांव आसा हांगा हांव आसा Hallelujah, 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 hallelujah. हालेलुया हालेलुया. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर म्हजी जीणभर हांव सर्वेस्पराची स्तुती करतलो म्हजी जीणभर हांव सर्वेस्पराची स्तुती करतलो हांव जियेसर म्हज्या देवाक गितां गायतलो जियेसर म्हज्या देवाक गितां गायतलो फुडाऱ्यांचेर विश्वास दवरनाकात फुडाऱ्यांचेर विश्वास दवरनाकात मनशा पुताचेर पातयेवन रावनाकात मनशा पदाचेर पातयेवन रावनाकात कित्याक सोडवून करूंक तो सकना कित्याक सोडवून करूंक तो सकना प्राण सोडलो म्हणटस मातयेक तो परतून वेता प्राण सोडलो म्हणटस मातयेक तो परतून वेता त्याच दिसा सगळ्यो ताच्यो येवजण्यो नास जावंक पावतात त्याच दिसा सगळ्यो ताच्यो येवजण्यो नाश जावंक पावतात जाका जाकोबाचो देव आदार दिता जाका जाकोबाचो देव आदार दिता जो सर्वेस्पर आपल्या देवाचेर विश्वास दवरता जो सर्वेस्पर देवाचेर आपलो विश्वास दवरता तो खरोच भागी तो खरोच भागी
कित्याक त्यास देवान रचला कित्याक त्यास देवान रचला सर्ग आनी संसार सर्ग आनी संसार दर्यो आनी तातूंत आसा तें सगळें दर्यो आनी तातूंत आसा तें सगळें तो ससनाक विश्वासीपण सांबाळटा तो ससनाक विश्वासीपण सांबाळटा दग्ध भक्तेल्यांक तो नीत करून दिता दग्ध भक्तेल्यांक तो नीत करून दिता बुकेल्ल्यांक जेवंक खावंक दिता मुखेल्यांक जेवंक खावंक तो दिता कैद्यांक सर्वेस्पोर सुटका दिता कैद्यांक सर्वेस्पोर सुटका दिता सर्वेस्पोर कुर्ड्यांचे दोळे उगडता सर्वेस्पोर कुड्यांचे दोळे उगडता बागवल्ल्यांक नीट उबी करता बागोल्यांक नीट उबी करता सर्वेस्पोर नितिवंतांचो मोग करता सर्वेस्पोर नितिवंताचो मोग करता सर्वेस्पोर परक्यांक राखता सर्वेस्पोर परक्यांक राखता अनाथांक आनी विधवींक सांबाळता अनाथांक आनी विधवींक सांबाळता पूण नश्ट्यांची वाट वांकडी करता पूण नश्ट्यांची वाट वांकडी करता सर्वेस्पोर ससनाक राजवट चलयता सर्वेस्पोर ससनाक राजवडकी चलयता तुजो देव सियोना ससनाच्या ससनाक तुजो देव सियोना ससनाच्या ससनाक एक घडी भर ही उतरां आमची करया कितलो अपुर्बायचो देव आमचो ह्या पवित्र सक्रामेंतांत जर आसचो आमकां थारान दिवचो आधार दिवचो सोडवून दिवचो संतोष आनी आनंद दिवचो आनी ताची स्तुती करता आसतना आमकां हें सगळें तो करता ताची स्तुती केल्ल्या आमकां ताची सोडवण तो कळीत करता ताची स्तुती करता आसतना आमकां आदार आनी कृपा आमचेर बेसवां धराळ तरान तो वता कितेंच आमकां उणें करिना आज पर्यंत ह्या घडये पर्यंत मगाळ बाबा आनी भयणी कितलो आदार कितली कृपा कितली बेसवां आनी उपकार आमचेर आमच्या कुटुंबाचेर आमी कोणा खातीर मागलां तांचेर कर्नस आयला विश्वासी तो जाला विश्वासीपण ताणें आमकां कळीत केलां रास ताका अर्गां दिवया प्रत्येक बोडी स्तुती करया आज पर्यंत विश्वासी जाल्लो आमच्या जिवितांत हर एका दिसा खेर पर्यंत तो विश्वासी जाता देवाक आमी अर्गां दिवन गावया अपुर्बायेचें गीत ताळयो पेटून गावया रचणाराक नांव हाडुया आमच्या देवी गायना बुकांत H19 पेज 81 H19 पेज 81 संतोषान ताळयो पेटून आमच्या सुम्याक आमी अर्गां दिवया ताळयो पेटून गावया रचणाराक नांव वाडुया सगळे आमचे सक्तीन गावया भक्तीची ती कीर्तना सगळे आमचे सक्तीन गावया भक्तीची ती कीर्तना ताळयो पेटून गावया रचणाराक नांव वाडुया सगळे आमचे सक्तीन गावया भक्तीची ती कीर्तना सगळे आमचे सक्तीन गावया भक्तीची ती कीर्तना हालेलुया हालेलुया Alleluia, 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 Alleluia. अळीवडून निरंतरी आत्का दान आमकां सुटका दिल्लो दे सर्गीन सदारवट उक्तो केल्लो दे ताका जावं स्तुती ताका जावं महिमा आनी मान पातकातावन सुडका दिव संसाराक आयलोलो पातकातावन सुडका दिव संसाराक आयलोलो सर्गीचो तो दारवटो आमकां उक्तो केलोलो सर्गीचो तो दारवटो आमकां उक्तो केलोलो हालेलुया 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 निरंतरी आमच्या सुम्याक आमच्या देवा कीर्तना गाव व्हडा ताळ्यान व्हडा आवाजान ताका स्तुती करया आमची पातकां बक्षुमचो आमची पिडा शिडा पयस करचो आमकां चड आनी चड ताच्या कृपेन धैर्यान आदारान आनी बोळान भरचो त्या सुम्याक आमी अर्गां दिवया ताची स्तुती करया ताका नांव हाडया दिन वासया
कीर्तनात तो असा कीर्तनात ऐकताय कीर्तनात तो असा कीर्तनात तो ऐकता मातका आमची बोक्षिता इष्ट आमचो तो जाता मातका आमची बोक्षिता इष्ट आमचो तो जाता हालेलुया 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 निरंतर एका मनान एका काळजान आमच्या निर्मळ काळजान नितळ मनान सगळ्या काळजान सगळ्या सत्तेन सुम्याक आमी अर्गां दिवया ताची शांती समाधान तो आमकां दी ताचे बेसांव आमचेर आमच्या कुटुंबाचेर वतो निर्मळ आमच्या काळजांतावन गांवच्या कामी गायना निर्मळ आमच्या काळजांतावन गांवच्या कामी गायना आमकां तो धाडून दिता शांती आनी समाधान आमकां तो धाडून दिता शांती आनी समाधान हालेलुया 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 Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. सर्वोन केल्या आमकां शांती Hallelujah, hallelujah, hallelujah. आमचो विशेष मोग करशा Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. आमचे Hallelujah, hallelujah, hallelujah. राय देवान सर्व वैसंचा Hallelujah, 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 hallelujah. हळियो पेटून गाऊया रत्न वाढूया सगळे आमचे सत्य गाऊया भक्तीची कीर्तन सगळे आमचे सत्य गाऊया भक्तीची कीर्तन ताळियो पेटून गाऊया रत्न वाढूया सगळे आमचे सत्य गाऊया भक्तीची कीर्तन सगळे आमचे सत्य गाऊया भक्तीची कीर्तन हालेलुया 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 Hallelujah, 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 hallelujah. देवाचें उतर आमी आयकुया मार्कस एवांजेलावर 12 वळ 30 आनी 8 तावन 40 आनी 4 वळ पर्यंत मार्क चॅप्टर 12 verses 38 to 42. लोकांचो तो व्हड एक जमो जेजूक कुशेन आयकून आसलो तेदवा आपले शिकवणेंत जेजू तांकां सांगी लागलो शास्त्र्यांची सत्राय घेया पांयांगोळ न्हेसोन भोवंक पेंटे सालांत सकडांचो सलाम जोडूंक सिनागोग सभेंत मुखली बसका आनी जेवणा पंक्तीर पयले जागे सोदूंक तांकां बारीस खुशी लांब लांब मागणी करन ते विधवींची घरां गिळटात तांकां मेळटली कठीण ख्यास्त उपरांत जेजू देवळाच्या खजाना समकार बसून आसा लोक धर्म पेटेंत दुडू घालतालो तें पळोवन नासलो सवार ग्रेस्त मनीस जायत तो दुडू घालताले तितल्यार एक दुर्बळी विधव स्त्री थंय आयली तिणें तांब्याचे 2 पयशे कानीक घाले
तोवळ आपल्या शिसांक सरशी आपोवन जेजून म्हळें, हांव तुमकां सांगता, हे धर्म पेटेंत दुडू घाल्ल्या भितर सकडां प्रास चड हे दुर्बळे विधवीन घाले. कित्याक हेर सकडांनी आपले ग्रेस्तकायेन बरोवन उरलेल्यांतले घाले, पूण हिने आपले दुर्बळकायेचें कितें आसलें तें पुरा आपल्या पोटाची पोडूसू तांतूं घालें. देवाचें उतर हे वाकणे तुका क्रिस्ता. एक बोर मुगाळ भोवन आनी बिन्न आमचे दोळे आमी धांपया. देवाचें उतर आमी आयकलें. ह्या उतराचेर थोडो नियाळ करूंक आमी वेता. देवाचें उतर देवाच्या प्रेरकात्म्याच्या प्रेरणा काल बरयल्लें. आमकां तोच पवित्र आत्मो आधार दिता, कृपा दिता. तें उतर वाचून नियाळूंक समजूंक तरी आगडी आमकां आयतीं करया. आमची मनां काळजां सुमयाक आमी समर्पण करया. ताचो संदेश आयकोंक आमकां आमी तयार करता आसतना पवित्र आत्म्याक आमी मागया. तो पवित्र आत्मो जेजू म्हणटा तुमकां सगळें शिकयतलो. तो पवित्र आत्मो तुमकां संपवून स्वताक व्हरून पायतलो. तो पवित्र आत्मो तुमकां मागोवंक कळनातल्या वेळार सुस्कर आनी मागतलो. सदांचो तो पवित्र आत्मो जेजू म्हणटा म्हाका महिमा दितलो. पवित्र आत्म्याक आपोवया आमचें तें आमच्या मनांत, आमच्या काळजांत, आमच्या जिवितांत. ताच्या उज्यान तो आमकां नितळ आनी करूं, पवित्र करूं. ये पवित्र आत्म्या, ये तूं काळजांत म्हज्या. आमच्या दैवीक गानपकान J19 पेज 141. J19. ये पवित्र आत्म्या, ये तूं काळजांत म्हज्या. मोग म्हाका शिकय. ये पवित्र आत्म्या, ये तूं काळजांत म्हज्या. मोग म्हाका शिकय. वोत म्हजें दैवीक सकल, वोत म्हजें मोग पवित्र. वोत म्हजेर दैवीक सकल, वोत म्हजें मोग पवित्र. पवित्र आत्म्या, ये तूं मनांत आमच्या आमकां शांती वाड दाखय. आमचें तें आसा ती खंत बेसराय, आमचें तें आसा तें दूख सगळें तूं काड. आमचें मन हाळू कर, शांत कर. तुज्या उज्यान आमकां भरून आमचें मन तूं अभिषेक कर. सुरका दी, शांती आनी सवकसाय दी. ये पवित्र आत्म्या, ये तूं मनांत म्हज्या. शांती वाटून दाखय. ये पवित्र आत्म्या, ये तूं मनांत, ये तूं मनांत म्हज्या. शांती वाटून दाखय. वोत म्हजें शांती तुजी, वोत म्हजें भक्ती
भक्ती तुझी होत मुझे शांती तुझी होत मुझे भक्ती तुझी आमचे दोन्ही हात आमच्या काळजाचेर आमी दवरया आनी मागया आज सुमयाचो संदेश आमकां लाभता आसतना तो संदेश आमी मरये माय बरी काळजान सुगोवन दवरूं त्या संदेशा प्रकार आमी जियों सुमी आमची सगळ्यांची जिवीत ह्या घडी आमी ताका समर्पण करता आसतना पवित्र तो करूं ताच्या कुशे प्रकार ताच्या योजना प्रकार आमी आमची जिणी मानून हाडूं तोच पवित्र आत्मा आमकां आदार दिवं कृपा दिवं जायशें बळ जायशी सकत दिवं ताच्या देण्यानी ताच्या फळांनी आमकां भरूं मागया बावडतान विश्वासान मागया Let's invite the Holy Spirit into our life. आमच्या जिवितांत कापूया. Come Holy Spirit, हे पवित्र आत्म्या. हे पवित्र आत्म्या, ये तू जीनेन मोजा मुक्ती वाटून दाखय. ये पवित्र आत्म्या, ये तू जीनेन मोजा मुक्ती वाटून दाखय. दाखय म्हाका सर्गींची वाट, पावय म्हाका सर्गार आसा. दाखय म्हाका सर्गींची वाट, पावय म्हाका सर्गार आसा. हालेलुया हाले हालेलुया हाले हालेलुया हालेलुया हाले हालेलुया हालेलुया हाले हालेलुया. Yes Lord. हाले हालेलुया. Fill us with your spirit. हाले हालेलुया. Fill the hearts of your faithful. हालेलुया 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 हालेलुया. Hearts, more minds. हालेलुया हालेलुया Hallelujah. Hallelujah. Lord, sanctify us. Hallelujah. Fill us with your love. Hallelujah. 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 Orimai, कृपेन भरलेली देवाची एक उतर काळजान सगोवन दवरलेली आमचे खातीर विनाती करूं. ह्या म्हयन्यांत आमी संतां भक्तांक मान करता. सोमे संत भक्त देवाचे दूत आमचे खातीर विनाती करूं. संगता आमी म्हणया नमान बरी कृपण भरले सम तुजे संगता श्रेयम तो तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुजे कुसचें जेसू बगेर मरे देवाश्मय अमाप्या खाती विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे कळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक सदा आणि सदा सर्वदा आमेन. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. क्रिस्तदय मगाळ भावनो आनी भयणीनो थोडो नियाळ आयच्या वचपाचेर आमी करया. आज आमी आयकल्लें मार्काच्या वांजलांतलें वासाप जेजूची सुवार्ता विधवीच्या कानीके विशयंत. जेजूक विधवीची कानीक मानवाली आनी जेजूक जर आमची कानीक मानवोंक जाय तर आमी कितें करी जाय. मदर तेरेसा म्हणटाली खंय
तिचें एक उतर जावन आसा, एक सांगणी, ए सेयींग म्हणटा हांव. ती म्हणटाली गिव अंटील इट हर्ट्स. म्हळ्यार दुखता म्हणसर दी. गिव अंटील इट हर्ट्स. तुका दुखता म्हणसर तुवें दी जाय. देखून मोगाळ भावना आनी भयणीनो, आयचो विशय दिवचे विशयंत जावन आसा. घेवचे विशयंत न्हय, दिवचे विशयंत. सबारपोटी आमच्या जिवितांत आमी घेता, आमकां घेवनूच संवय. आमी घेता आनी घेवन घेवन पुंजावन दवरता. धाकल्याक हांवें थोडे पडी चिंतचें, आमचे कडेन कितल्यो वस्तू वा कितें आसा घरांत वा आमच्या काबडांत, आमच्या रुमांत. एक दाखलो पळोवया. वस्तुरू. आमचे कडेन कितले वस्तुरू आसा. थोडे पडी ते वस्तुरू आमी घालिना. सुमार तेंप जाला घालिनासतना जांबरो 1 वर्स मस्त वर्सां जाल्यारय ते वस्तुरू आसा. म्हळ्यार आमी काण घेवनूच आसा. तें काण घेवन आमकां एक संवय जाल्या. कसली संवय? काण घेवची संवय. टू टेक. पूण आमी दिवची संवय करूना. आमी दिवचें आनी मदर तेरेसान सांगचे बरी, दुखता म्हणसर दिवचें, ती संवय आमी करूना. देखून आमी एक नियम शिकाजे. बायबलाचे एक नियम, हांवें सबार नियमां हांव सक्कड म्हाका कळीत नात, पूण थोडी नियमां हांव शिकलां. एक नियम, ह्या रेतीर मंदिरांत आसून वा रेतीर ह्यो दिवन देवाचें उतर आयकून नियाळून हांव शिकलां. तें जावन आसा दिवचे नियम. Acts chapter 20:35. धर्मदूतांची कृत्या पुस्तकावसर 20, 30 आनी 5 वळ बिब्लिकल प्रिंसिपल म्हणटा ताका, बायबलाचे नियम. आनी हे नियम वा उतर अशें म्हणटा. आनी हे नियम आसा, तूं एक नियम आटापून आसा. Acts 20:35. तुमी कश्ट वावंट काडून अस्कत्यांक कुमोक करी जाय आनी घेवचे प्रास दिवच्यांत चड दादोसकाय आसा. ही सुमयाची उतरां तुमी उडास दवरी जाय. घेवचे प्रास दिवच्यांत चड दादोसकाय आसा आनी तुमी कश्ट वावंट काडून अस्कत्यांक कुमोक करी जाय. इंग्लिशान बरयलां, इट इज मोर ब्लेस्ड टू गिव than to receive. It is more blessed to give than to receive. घेवचे प्रास दिवच्यांत आमी दादोसकाय संतोष सुबगी जाय. देखून आमी दिवंक शिका जाय. मोगाळ भावा आनी भयणी, पुंजावंक न्हय. आमी हांगासर कालें पुंजायलां तें खंडीत उपकाराक येना. आमी चिंतूंक बरो आमचे उपकार खंडीत येना. पूण आमी हांगासर कालें दिलां. कोणाक आमी कशें दिलां ताचेर होंदोन आसा आमची सोडवण, आमची सुडका, आमचें ससनाचें जिवीत. देखून आमी दिल्ल्यांत दादोसकाय, दिल्ल्यांत आमकां खंडीत जावन सुमी ताचेर आमकां बेसांवां आसात. म्हणटात देवाचें उतर म्हणटा, देव रिणकारी जायना. गॉड नेवर रिमेन्स अ डेटर. पळया, दिवन पळोवया. केन्ना आमी दिवन पळयता, आमकां दिल्ल्यांत आमी घेता. दिल्ल्यांत दादोसकाय आसा. देखून देवाक आमी रिणकारी करूंक जायना. देव कोणायचो रिणकारी जावन उरना. देखून आमी हे नियम शिकाजे. दिवचें आमी शिकाजे. अरी एका दिसा काले ना काले म्हणून दी. जर एका दिसा तुवें दिवनाय, कालें दिवंक नाय, आनी तर तो दीस व्यर्थ तुज्या जिविताचो. हरी एका दिसा कालें म्हणी आमी दिवचें. कालें म्हणी तर कितें आमी दिवचें? वॉट शॅल वी गिव? आमी कालें दिवयेत. मोगाळ बाबा आनी म्हणी दिवचें म्हणटा आसतना बारपोडी आमकां उडासाक येता पयशे. दांत 1 वंटो दीज, तें दिजे. तें बायबलाचें आनी एक नियम. दांत 1 वंटो पयशे खंडीत आमकां जर तर देवान फावो केल्यात, आमकां सांबाळ आसा, आमी जोडटा वा कोणी आमकां दितात, तर दांत 1 वंटो दिवंक आमी शिका जाय. खंडीत पयशे दिजे. ह्या काळार आतां कोवीड पिडा सुरू जाल्या. कोवीड सुरू कोवीड आनी सुरू जाल्ल्या वेळार कोवीड रिलीफ फंड म्हणून
मस्त जणांनी जावं बरो चीफ मिनिस्टर प्रायम मिनिस्टर वा हेर संघ संस्थांनी आनी अशें लोकांचो दुडू एकठांय करून कुमो करूंक प्रयत्न केले आनी हांवें आयकले प्रकारे एक स्त्री खंयची आमच्याच गांवांत ती म्हणटा ती दिसाकी वा 600 रुपये गळटाली खंय 600 आनी तिणें 600 रुपयांतले 500 रुपये दिवन त्या 600 रुपयांतले 500 रुपये दिवचे म्हळ्यार तितलें दिता आनी एकूण फिल्म एक्टर खंय बंबय सुमार ताचें कितें आसलें सगळें विकून सुमार 10 करोड कोन्ना ताणें दिले व्हेरी जनरस खंडीत आमी थोडे पटी पळयता 10 ती 1 वांटो न्ही मस्त जाणां आचाकी चड मापान दितात पयशे पूण आमी 10 ती 1 वांटो म्हणी दिवंक शिकाचे जायते पटी आमी चिंता 10 ती 1 वांटो हांवें दिवचें म्हणून वी गेव म्हळ्यार आमी दिवचें खंय तावन आमकां ते 10 वांटेय देवान दिल्ले जेन्ना आमी देवान दिला म्हणून वळखता आमी आमचीच आस्त न्ही हांवी म्हजी आस्त न्ही हांव देव आसो देवाचे उतर म्हणटा कोरिंथकारांच्या पयल्या पत्रांत तुमी तुमचीच आस्त न्हय देवान तुमकां विकती घेतल्यान तर आमीच आमची आस्त न्ही आमी देवाची तर आमकां दिलां कितें देवान तेय देवाचे आमचे पयशेय देवाचे आमचे कामय देवाचे आमचे कुटुंबय देवाचे आनी सगळें आमकां कितें देणी आसा तेय देवाचे म्हणून आमी चिंतना तर आमी 10 ती 1 वांटो दिल्ल्यान कितें करता देवाक आमी उपकारी म्हूण दाखयता बिकम ग्रेटफूल आनी उपकारी म्हूण दाखोवचें गरज देखून 10 ती 1 वांटो दिवचें म्हळ्यार उपकारी म्हूण दाखोवचें उपकारी म्हूण दाखोवया तर पयशे आमी दी जाय वय तेय एक नियम आनी हे आमी समजून करता आसतना खंडीत जावन देव आमकां आशिर्वाद घालता पूण पयशे मात्र न्ही आमी कितें दिवयेत दुसरे आमचो वेळ दिवयेत ह्या काळार जायत्या जाणांक आतां आमी वेळ दिवची गरज आसा आमचो 24 वरांतलो इल्लो वेळ म्हणी दिवचो देवाक दिजे मागण्याक वेळ पेल्याक हेरांक वेळ वा आमी कितें दिवयेत आमी तालेंतां दिवयेत देणी खंयच्या दुसऱ्या हेर संगतींक आमी करसूंच्या बदला तें उपकाराक पडना आमी देणी बऱ्यान करसुया एक देवाक दिवया देवाच्या सेवेक आनी पेल्याच्या सेवेक आमी दिवया देणी तालेंतां सेवा दिवयेत वा आमचें हजारपण थोड्यांक आमचें हजारपण गरज आसा प्रेझन्स आमी म्हणटा आमचें हजारपण मेतेरपण वा आमी दिवया वस्तू दिवया आमचे कडेन वस्तू आसा जाल्यार वस्तू दिवया हांवें म्हळें वस्तूर आसा वा आमकां देवान धराळ दिलां थोडे आमी उपयोग करना वर्सां भर तशेंच आसा तर कान्न दिवया हांवें म्हणचें एक नियम म्हाका हांव शिकिल्लो म्हज्या तरबेते वेळार सेमिनारींत शिकिल्लो जावन आसा कोणीय एका पाद्राबान सांगलें थ्रो समथींग फ्रॉम युअर रूम एवरी डे तुज्या रुमांत हांव काले म्हणी भायर दिवंक वा उडोवंक शीक हर एका दिसा देखून मोगाळ भवानी म्हणे आमी मोन केल्यार मस्त संगती दिवयेत पयशे मात न्ही वस्तू तालेंतां देणी वेळ सेवा वा आमचें हजरपण वा मेतेरपण आमची आळसाय सांडून कितें म्हणी आमी करियेत दिवयेत देखून दिल्ल्यांत आमी दादोसकाय जोडता दिल्ल्यांत आमी घेता घेवचे प्रास दिवच्यांत चड दादोसकाय आसा आनी हो पयलो विशय आज आमच्या नियाळाक आमी दिवंक शिकया आनी दिवंक बार संगती आसात की ते म्हणी हर एका दिसा आमी दिवया आनी दुसरें आनी एक विशय जावन आसा आज कशें दिवचें दिता आसतना कशें दिवचें मोगाळ भवानी म्हणे आमी विविध तरांनी दिवयेत आज पळया ह्या वाचपान उरिल्ल्यांनी सगळ्यांनी तांचे कडेन आसले आनी आसोन उरिल्ल्यांतलें दिलें पूण त्या विधवीन 2 तांब्याचे पयशे तिच्या जिवाची फोडूच दिली कशें दिलें आनी कसल्या मनोभावान आमी दिता तें गरज
थोड्यांनी दिता आसतना रागान दिवचें आसा. राग कर तें देवाक मानवना. एंग्री गिवर्स म्हणटात. थोड्यांनी दिता आसतना ग्राज पुरपुरोन सुरसुरोन दिवचें. हांवें दिवचें न्ही म्हणून पुरपुरोन दिवचें आसा तेंय देवाक मानवना. थोडीं ड्युटी गिवर्स म्हळ्यार कायद्याचें म्हण दितात. लेखाचें दिवचें कायद्याचें मात्र तेंय देवाक मानवना. थोडीं कॅल्कुलेटीव म्हळ्यार इल्लें कॅल्कुलेशन करून दितात. हांवें दिल्यार कितले मेळात म्हाका. श्रूड मस्त श्रूड एंड कन्नींग आमी म्हणटा म्हाका. आनी अशें दिवचें आसा. हांवें दिल्यार कितले म्हाका पाटी मेळात म्हणून चिंतून लेख घालून दिवचीं आसात. आनी थोडीं नेम गिवर्स म्हळ्यार पॉप्युलॅरिटी नांवा खातीर दिवचीं. वय म्हजें नांव वचून सांगिचें. म्हजें नांव वयर येचें आनी तें नांव लिस्टीर सगळ्यांच्याकय पयलें देखून हांव सड्ड दितां. नांवा खातीर दिवचीं. नांव आशेन होगलीक आशेन दिवचीं हेंय देवाक मानवना. सबार तरांनी आमी दिवेशे अशें पूण हें देवाक नाका. पूण आमी देवाक मानवो जाय जाल्यार कशें दिवचें देखून आयच्या एवांजलांत स्पश्ट आसा. त्या विधवीची काणीक हेरांनी तांचे लागीं आसलें उरिल्ल्यांतलें दिलें पूण तिणें पोटाची पोडूस दिली म्हळ्यार तिचे कडेन आसलें सक्कड दिलें. कित्याक तिणें अशें केलें? सक्कड दिलें. सक्कड दिलें कित्याक म्हळ्यार ती त्या पयशांचेर हुंदोन ती नातिल्ली. बगार देवाचेर ती पातयेल्ली. डिपेंडन्स ऑन गॉड. जेन्ना आमी देवाचेर पातयेता तर आमी दिता. जेन्ना आमी देवाचेर पातयोवंक शिकल्या तेन्ना आमी दिवंक शिकता. आनी दिता आसतना बऱ्या तरान दिता. मोगान दिता. आनी आमी मोगान केल्लें देव पळयता. खंयच्या मनोभावान आमी दिलां तें देव पळयता. देखून देवाचेर हुंदोन पातयेवन दिलां मोगान आमी दिलां तर देव ताचेर दराळ बेसांव घालता. देखून सांत पावल बरें करना पुरबेन आमकां सांगता कशें दिवचें. कोरिंथकाराच्या दुसऱ्या पत्रांत 9 हांव वाचतां 6वी वळ तावन 9वी वळ 6, 7, 8, 9 4 वळी पळया कशें दिवचें. आनी विधवीन तशें दिलें. देवाचेर पातयेली. देव दितलो म्हाका. देखून तिची पातयेनी त्या पयशांचेर वा 2 तांब्यांच्या पयशांचेर ना. तिची पातयेनी देवाचेर आनी देवाचेर पातयेवन आसली अशें दितात. कशें? सांत पावल म्हणटा तशें. सांत पावल कोरिंथकाराच्या दुसऱ्या पत्रांत 9, 6वी, 7वी, 8वी आनी 9वी वळ तो म्हणटा इतलें मतींत व्हरा. जो कोण थोडेंच वमता तो थोडेंच लुंवता. जो कोण दराळ वमता तो दराळ लुंवता. 7वी वळ हर एकलो आपणे काळजांत निर्णय केल्ले प्रकार दिवं. रडोन म्हणलें बरी न्हय. सुरसुरे करनी न्हय. कित्याक हस्त्या तोंडान दितलो देवाक मोगासो. गॉड लव्स अ चियरफुल गिवर. देखून तुमचे थंय सगळीं देणी उदंड मापान आसाशी करची देवाक थांक आसा. पळया तुमचे थंय सगळीं देणी उदंड मापान आसाशी करची देवाक थांक आसा. अशें तुमकां सदांच गरजे पुरतें सगळें आसोन हर एक बऱ्या कामाक दिवंकी तुमचे लागीं सडीत आसतलें. पवित्र पुस्तकी बरयल्लें आसा उदार हातान ताणें दुर्बळ्यांक वांटलें. ताचें दान धर्म ससनाक बाळता. उदारपणी आमी दिवंक शिकाचें. मोगान दिवंक शिकाचें. देखून हांवें कितें हळाय म्हणचें आमी मागतनाय बरें करून मागिचें. मोगान मागिचें. आमी गायतना बरें करून गायचें. बरें करून मोगान गायचें. आमी एक वर देव जेजू सवय करतना एक वर बरें करून करचें. मोगान उदारपणान. आनी हें देव पळयता. देखून आज जायतीं जाणां कित्याक बरीं जायनात. जायतीं जाणां कित्याक बेसांवां वळनात. जायत्यांक कित्याक कुरपा वळना म्हळ्यार तीं दिता आसतना काले म्हूण उणें करतात. एक वर मोगान दिनात. सुरसुरोन पुरपुरोन रागान म्हणलें बरी दितना जायना.
पूण जर तर आमी बरें करून दिवंक शिकल्या, बरें करून मागोवंक शिकल्या, एक वर बरें करून एक वर देवान म्हाका दिला, हो एक अवकाश, ही एक देण आहे, हे देवाचें देण आहे, हे भाग म्हणून मेळिल्लो वेळ अवकाश करसून बरें करून मोगान आमी दिल्यार, मोगान मागल्यार खंडीत जावन देव आमकां उणें करना. देव आनीकय उदार जाता. हांवें म्हणजे इंग्लिशान म्हणटात, वी कॅनॉट आउट मॅच गॉड्स जनरॉसिटी. देवाचें उदारपण आमकां मिकोवंक जायना. कितलो उदार आमचो देव. मोगाळ बाबा आनी भयणी, आमी दिवंक तो आमकां आपयता आनी दितना कशें दिवचें म्हणून आमकां ताणें शिकयलें. एक घडी वर दोळे धांपे आमी आमचें समर्पण आमी करूंक वता. कितलो बरो देव आमकां ताच्या पुताकच दिल्लो, कांयच उणें करूं ना. ताणें केदींच कितेंय उणें केल्लें ना आनी ताच्या पुताकच दिल्लो तो आमकां आज मागता आसतना खंडीत आमकां उदारपणी आमी मागतना, मोगान बावडटान आमी मागिल्लें आमकां दिता. ताणें बसयलां, मागा तुमी घेतल्यात, सोदा तुमकां मेळटलें, बडया उक्तें जातलें. तुमी तुमच्या भुरग्यांक बऱ्यो वस्तू दितात तर आपणा लागीं मागतल्यांक कितल्या दराळ मापान तो सर्गीचो बाप बऱ्यांतलें बरें दिता आनी तो पवित्र आत्मा दिता. मागया आमी हें गंतार गायता आसतना त्या सुमयाक आज उलो मारया, सगळ्या मनान काळजान उलो मारया. ताचो मोग आमच्या काळजान चड आनी चड आमकां लाभो उगडापतो जावं आनी ताच्या मोगान काकुळटीन आज सकाळ आमी सगळ्या मनान काळजान उलो मारतना, बेटोवणी आमचें समर्पण करतना आमकां आशिर्वादीत करूं. आमी कोणा बसत मागता हांव तांकांय आशिर्वादीत करूं. समर्पण करया, ताची कृपा आमी जोडया. तो देव उदार, तो केदींच इन्कारी जायना. ताणें दिता म्हूण आमकां सांगलां, बसयलां, ते बसावन ताणें जारी केल्या. जेजू थंय हास्य आमचे थंय जारी जावं. आमी गीत गावया. I12 पेज 116. I12 तुका हांव वंदितां सुमया, तुका हांव वर्सितां, तुजो हांव मोग करतां. साध्य जातल्या दिमी घाल आमचें समर्पण करून आमी गावया. तुका हांव वंदितां, तुका हांव हरसितां, तुजो हांव मोग करतां. तुका हांव वंदितां, तुका हांव वर्सितां, तुका हांव वर्सितां, तुजो हांव मोग करतां. ह्या सुमयाक वंदितना सगळ्या मनान आनी काळजान, सगळ्या मनान काळजान आमचें समर्पण करया. आमची पिडा शिडा, खंत बेसराय, आमचे रियेक तत्वार, आमचे उणें पवनच कतकाय, आमची कुटुंबां आमच्या मोगाच्यान समेस्त गरजो सुमयाक समर्पण करया. आमचे समर्पण तो स्वीकार करता आनी आमचे मौन काळीज पारखिता, तो पळयता आनी आमच्या समर्पणाचेर तो बेसांव घालता. ताच्या नांवान तो आमकां आशिर्वादीत करता, ताच्या रक्तान आमकां धुवन तो पवित्र करता. ताच्या गाया वरवीं आमी बरीं जाल्या, त्या गायच्या सक्तेन तो आमकां बरीं करता, गूण करता. देखून बावडतान, बरवोशान, विश्वासान, सगळ्या मनान काळजान सुमयाक उलो मारया, ताका समर्पण करया. मागया आमी. तुजे मास रगत वाळो सुमया, म्हज्या कुडीच्या शिरांनी. तुजे मास
प्रगतवाळो दुनिया मोच्या रक्ताच्या कणा कणानी मोचे थंय आसची सर पिडा शिडा मोची अस्कत काय मुझे उणे पोन सुमया म्हाका तूं गूण कर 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 तुका हांव वंदिता तुका हांव हरसिता तुजो हांव मोग करता तुका हांव वंदिता तुका हांव हरसिता तुका हांव हरसिता तुजो हांव मोग करता तुजो हांव मोग करता मागे आमी मोगाळ भावना आनी भयणीनो कोणी आमचे कडेन मागणें विचारलां तांचे खातीर प्रत्येक तरान सगळ्या ह्या संवसारा खातीर आख्या पवित्र सभे खातीर सिनोद चलची आसा अकल्या वर्सांनी मागे ताची तयारी आनी सगळी बरी जावंक सगळे देवाच्या कुशे योजने प्रकार जावं म्हूण मागया पवित्र सभेच्या वडिलां मुखेल्या आनी आमच्या दिएसेज आनी गवळ्या आनी ह्या आसा धार्मीक भाव भयणी लायिकां सुमेज खातीर आमच्या कुटुंबांत आशिल्ल्या भुरगीं वचना काजारी सोडी प्रायवंतां एक सुरी अस्कत जाल्लीं भावार्थतान पयस केल्लें वायटांत संकश्टांत विविध तरांच्या तत्वरांक वळख जाल्लें रीण आसा जाग्याची समस्या आसा फुडाराची कंद आसा पिडाशिडा आसा मोतीची कुडीची आत्म्याची भलायकी लाभची खातीर देदेस्पोर कंगाल जाल्लीं आसात निराश जाल्लीं आसा मानसीक वत्तडाक संपडलेलीं आसात पापसाई बसोयरा जावन आसा ह्या म्हयन्याक मानसीक वत्तडाक संपडलेल्यां खातीर आमी मागीसय तांकां सुशेग मेळचे खातीर सुटका मेळचे खातीर आमी मागया सुमेस्तां खातीर संगे आमी भेटोवन दिवया आमी उदार जावंक उदारपणी मागोवंक आमचो वेळ आमी दिवंक आमची तालेंतां आमचे वस्तू पयशे हरी एक देणी वांटून घेवंक आमी दिवंक आनी दिल्ल्यांत दादोसकाय आसा म्हणून सुम्याचें उतर सत मानून आमचें जिवीत आमी करसूंक देवाच्या मोगांत आनी पेल्याच्या सेवेंत सुमी आमकां आशिर्वादीत करूं म्हणून आमकां आनी सुमेस्तांक समर्पण करून हरी एक गरजो भेटोवन आमी मागया तुझ्या येण्या वरवीं सुमिया जेजू तुजो मोग मुझे थंय बरो तुझ्या येण्या वरवीं धनिया जेजू तुझे पोरी बोगसून पावो तुझ्या उतरां प्रकार मुझे जिवीत बरो तुझ्या वाटेन सोलो तुझे पोरी जियेव सुमया म्हाका तूं फावो कर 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 तुका हांव वंदिता तुका हांव वंदिता तुका हांव हरसिता तुजो हांव मोग करता तुका हांव वंदिता तुका हांव हरसिता तुजो हांव मोग करता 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 जनी हात बांद स्तुती करया निरंतर
Hallelujah, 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 hallelujah. तुझ्या नावान तू आमकां आशीर्वादीत कर. सर बांदपास बंदड्यांतली सुटका दी. पिडेशडे जावन सुटका. बंदी बेजाराय जावन सुटका. हर एक आमच्या रिणांत जावन संकश्टांत जावन समस्यांत जावन सुटका दी. सोडवून दी. तुमी आमकां उदार कर. तुझ्या काळजा सारकी आमकां सर बांदपासांतली बंदड्यांतली अनवरांतली देवसराच्या दुस्मनाच्या पासांत हर एक समयाचें कितें आमकां तूं शेता तुझ्या मोगात हांव आनी पेल्याच्या सेवेत हांव पयस करता. तांतली आमकां निवार. Lord, bless us in your mighty name. Lord, sanctify us through your precious blood. Lord, fill us with your Holy Spirit. तुझ्या पवित्र आत्म्यान आमकां भर. चड आनी चड आमकां उदार आनी पवित्र कर. आमकां कुरपेन भर मोगान भर. Thank you, Jesus. अर्गान तुका, होगलाप तुका, जेसू. महिमान तुका, स्तुती तुका. हालेलुया. सुम्याचें बेसांव घेवनचें आमी तयार करया. गावया आमी निमाणें गीत L3. काळजांत हांव तुका अर्गां दिता. जिवीत म्हजें बेडयता. काळीज म्हजें बेडयता. सर्वस्व बेडयता. L3 खान संको 157. काळजांत हांव तुका अर्गां दिता. काळीज म्हजें तुका आज भेटयता. काळजांत हांव तुका अर्गां दिता. काळीज म्हजें तुका आज भेटयता. आज भेटयता. आज भेटयता. आज भेटयता. बापा आज भेटयता. आज भेटयता. आज भेटयता. आज भेटयता. बापा आज भेटयता. काळजांत हांव तुका अर्गां दिता. जिवीत म्हजें तुका आज भेटयता. काळजांत हांव तुका अर्गां दिता. जिवीत म्हजें तुका आज भेटयता. आज भेटयता. आज भेटयता. आज भेटयता. जेजू आज भेटयता. आज भेटयता. आज भेटयता. आज भेटयता. जेजू आज भेटयता. काळजांत हांव तुका अर्गां दिता. सर्वस्व म्हजें तुका आज भेटयता. काळजांत हांव तुका अर्गां दिता. सर्वस्व म्हजें तुका आज भेटयता. आज भेटयता. आज भेटयता. आज भेटयता. आज भेटयता. आत्म्या आज भेटयता. आज भेटयता. आज भेटयता. आज भेटयता. आत्म्या आज भेटयता. तकली बघावूया. स्मयाचे आशीर्वाद घेऊया.